चड इंजुरीज आहा म्हणून एकट्याक घेवन गेले आनी एकट्याक हांगाच दवरलेलो. सो तशें नाशिल्लें जे एम्बुलन्स हांगा पावोंक ना पूण पाविल्ली. सो दोग जाण पेशंट आनी दोगांय पेशंटाचे जे रायडर आसात, रायडर आसा आनी तेच्या फाटल्यान बसलो तो पिल्यान तेचेरय तेचे दोगांचेय पांय मोडलेले. सो एकच एम्बुलन्स येवन एकट्याक घेवन गेले आनी एकट्याक थंय दवरलेलो. सो आतां हें आमकां कळटा जे तातूंत एम्बुलन्स आयली आनी दुसऱ्यांक घेवन गेली म्हणून. हे पळय ही एम्बुलन्स आतां पावल्या. एक वर जावन एम्बुलन्स येयल्या. एक सांगू मॅडम, तुमी आयिल्ले तेन्ना दुसरो पेशंट आशिल्लो हांगा? दुसरो पेशंट आशिल्लो हांगा? तुमी आयिल्ले पयलीं तेन्ना दुसरो पेशंट आशिल्लो? पयल्या पेशंटाक तुमी घेवन गेल्ले का म्हणटा? आं, दुसऱ्या एम्बुलन्सान. पूण हो तितलो पांय मोडून आशिल्लो. एक वर जालें आतां एम्बुलन्स. पूण एक एक पेशंटाक घेवन एक पेशंटाक हांगाच उडोवन वयता. एक साडून गेला पेशंट.